आयज आम्ही सावड्ड्या मतदारसंघात मोहन गांवकर जो भाजपचो कॅन्डिडेट आसा त्याच्या प्रचाराक लागून हांगा कोडली ह्या गांवांत भोंवता. कोडली ह्या गांवांत भोंवचे पयलीं आमी बाकीच्या म्हणजे सावड्ड्या पंचायतीन भोंवून आयल्या. प्रत्येक कडेन वता थंय रिस्पॉन्स इतलो बरो आसा. रिस्पॉन्स आसा हेकाच लागून की फाटल्या 2012तल्यान जेन्नाच्यान बीजेपीचें सरकार आसा, 2015तल्यान हांगा कंटिन्युअस 2 फावट बीजेपीचो झेडपी आसा आनी स्टेटीक आमचे फाटल्या 13-14 वर्सां सरकार आसा. तितूंतल्यान खंयचीच कामां उरलीं अशीं ना, सगळींच कामां जावन पडल्या. थोडीशीं कितें उरल्या जाल्यार ती आतां म्हणजे सांगतलो आतां खंयचीं काम सांगतले आमी करतले आतां अशें सांगपाक आमकां कामां खूब कमी उरल्या. इतली परिस्थिती आसा म्हणून लोकांचो रिस्पॉन्स इतलो बरो आसा की डेफिनेटली ह्या मतदारसंघात 22 बुथांचेर भारतीय जनता पक्ष लीड येतलो आनी हांगा तशें म्हणपाक सारकें कॉम्पिटिशनूय काय ना असा म्हाका खात्री आसा. आनी हांव लोकां कडेन अपील करता की प्रत्येकानी त्या दिसा सुशेगाद भाजपचो कॅन्डिडेट सुशेगाद जिखतलो अशी जरी स्थिती आसत जाल्यार सुद्दां प्रत्येकानी भायर सरून मोहन गांवकाराक खूब मताधिक्यान निवडून दिवचो अशें हांव तांचे कडेन विनंती करता. मोहना कडेन मागता कितें 2 उतरां सांगची. नमस्कार. आयज आमी जे आसा 17 नंबर बूथ आसा आमचो, हो स्टार्टींग बूथ हो एक जिल्हा पंचायती खातीर. एक्चुअली आमी हो बूथ जो आहा न्हू पयलीं आमी भोंवलेले आसा, कोळ्ळेक भोंवले आनी आमी सातोणा भोंवले. हो इल्लोसो पार्ट जो आहा तो उरलेलो. सो आमी कितें एमर्जन्सी आतां टायमार आमी आतां ब्रेक आसल्या तितून म्हणलें आमी हें करुया, टायम घेवया आनी हो म्हणजे थोडीशी घर उरल्या पळय एक 1500 सुमार ती आमी कंप्लीट करपा खातीर हांगा येयल्ली आसा. आतां आमकां जेन्ना आमी बूथ डोर टू डोर कॅम्पेन करपाक येयल्ले आसा तितून आमकां जॉइन जाले आसा आमचो संकेत आर्सेकार जो सोशल वर्कर आसा तेजे नांवांतला सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमचे मदीं आसा आमचो सरपंच किलबादाबाळ पंचायतीचो दाबू बांदेकर. आमचे मदीं आसा आमगेलो आबेल्यो, एक आमगेलो सोशल वर्कर ईश्वर कुट्टीकार, जेम्स आहा, ज्ञानेश्वर आहा, बाकी सगळे आमगेले सगळे मानेस्तच ते सगळे आसा. आमी आतां सकाळीं कितल्या लेट येयले आमी 11 सावन आमी स्टार्ट केला आनी एक हाफ एन आवराचें आमगे हें उरला. सो हे इतलोसो पार्ट्स आहा तो उरलेलो तो कंप्लीट करपा खातीर येयला. आमी आसा कितें आहा प्रत्येक फावट जे कडेन गांवां गेले आसा पळय ते गांवचे लोकूच घेवन आमी प्रचार करता. अशें ना की आमी खंय भायले हाडले बिडले अशें कांय ना. जे आमचे गांवचे बुथाचो अध्यक्ष आहा आमगेलो बाबलो गांवकार तोय बी आसा आमचे बरोबर. जो बुथाचो अध्यक्ष आसा पळय आमगेलो आनी जे बुथावयली कमिटी ही सगळी घेवन आमी प्रचार करता. प्रत्येक कडेन आमकां ट्रेमेंडस सपोर्ट दिल्लो आसा. आतां संकेत बाबान सांगलें आसा जो 22 जे बूथ आसा पळय आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी हे 22 प्रत्येक बुथाचेर इवन ह्या बुथाचेर सुद्दां जो कॅन्डिडेट आहा पूण हांव सांगूंक सोदतां हे कॅन्डिडेट बुथाचेर सुद्दां आमी बीजेपी 100% लीड आसतली. आमचो फूल सपोर्ट भारतीय जनता पार्टी पक्षाचो आमचो मोहन बाब कॅन्डिडेट ताका फूल सपोर्ट आनी तुमी सगळ्यांनी ताका फूल बरी मतां मारून ताका निवडून हाडचो. भारतीय जनता पार्टीचा मोहन गांवकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं.